25 जानेवारी 2001 हो दीस तुमका उगडासाचो. त्या दिसाक दियोगो लॅलिस तुमी जोडलो साक्रामेंत काजाराचो. मोगान दोगांय सांगातान रावो मजबूत केलो एक वोट तुमचो. काजाराक 25 वर्सां बोत्ता. आयज दीस तुमच्या सिल्वर जुबलीचो. दियोगो आनी लॅलिस दोगांय काजार जालेली तुमी पडोन मोगान बरो फुडार करूंक चिंतनासली दोगांयच्या मनान. आल्तारा मुखार बास्तिलेली वाटो घेतेली मुडोन सुखार दुखान दिलेली भास पाडून आयज 25 वर्सां बोत्ता सांगातान. आयज 25 वर्सां तुमकां फावो केली दोनया देवान. दियोगो लॅलिस तुमच्या एकवटाक 3 भुरगीं दिल्यान देवान. सियेरो क्लॅरिसारीक सी ऑस्कार तिगांय भुरग्यांक वाडोयल्यात मोगान. कांय सुडे तुमी करूंक ना सगलें सूख दिले जिवितान. आयज तुमकां लागोन तुमची भुरगीं खुशाल आसात संवसारान. आपल्या मामा दाडाक सोदांच सांगातान पळोवन तुमच्या भुरग्यांक खरेंच खुशालकाय भोगता. तुमी सदांच अशींच खुशाल आसल्यार पुरो म्हूण देवाताय मागता. तांच्या पासत साक्रिफीस केल्यात बुडोन भुरगीं तुमकां तुमची थँक्यू म्हणोंक सोदता. आयज ते गाय भुरगीं मामा दाडा पासत एकांतार भेटयता. हॅपी सिल्वर जुबली बुडोन ते गाय भुरगीं तुमकां विश कोत्ता. दियोगो तुजी व्हड देखली आयज तुमकां विश कोत्ता मोगान. तोशीच पोरवी तुमकां दिल्या लॅलिस तुज्या भयणी लिल्या. लॅलिस तुजो भाव मोरी आयज आमचे मोदेना संवसारान. तुज्या भावाक सोर्गीचे राज फावो करूं देवा बापान. Diogo Lellis तुमच्या मानपाय सिरिल जोस्फिनान स्टीफन एस्पीर सोदांच सांगात दिला आपल्याचो. आयज दियोगो पाय सिरिल तुजो संवसारान ना फावो जावं ताका जागो सोर्गीचो.
तशेंच लेली सोंपलेल्या तुज्या पायश्टीफनाक स्वर्गार जागो मेवोंक वो आवडो आमचो ते सदांच वयर रावोन तुमच्या गोराब्यार घालता आशिर्वाद आपल्याचो 25 वर्सां दिल्यात तशींच आनीकूय वर्सां देवान तुमकां फावो करूं 25 वर्सां जाल्यात तशींच फुडलीं वर्सां तुमी सुखान सारूं सदांच देवान तुमकां जिवितान कुशाल आनी फेलीस दवरूं सातांतून वेलंकनी मायेन गोराबो तुमचो आशिर्वादान भरूं सातांतून वेलंकनी मायेन गोराबो तुमचो आशिर्वादान भरूं